सो हे गायज, माझे नाव साजन गावकर आणि आयज आशिल्लो डे 6 ऑफ 30 डेज चॅलेंज. सो आयज आशिल्लो मंगळवार म्हणटगीर सगळ्यांक गणपतीची याद येता. सो हांव गेलो श्री सिद्धिविनायक संस्थान पायराबांद कुंकोलीम. सो वता चिंतले की तुमी खूब मोग दाखयता, सो म्हाका ब्लॉग करपाक आनीक इंट्रस्ट येता. सो हांव पावलो, अगरबत्ती आनी नाल्ल घेवन हांव गेलो देवाक पांय पडपाक. देवाक पांय पडोवन हांवें देवा कडेन मागलें की म्हाजे फॉलोवर्स बेगींतल्या बेगीन 300 जाल्यार पुरो म्हणून. सो आतां तुमी बी पांय पडा आनी देवा कडेन मागा तुमकां कितें जाय तें. आनीक थंय देवाची आरती लायिल्ली आशिल्ल्यो. सो हांव इतलो मग्न जाल्लो की हांव हाफ एन आवर समथींग हांव थंयच बसून तें आयकतालो. आनीक सारकें मन शांत जाता खंय देवळान आनी खंय देवा कडेन येयलें जाल्यार. सो तुमी बी घरान बसनाका, खंय भायर सरा, देवळान वचा, खंय पुजा चलता जाल्यार थंय जॉयन करा आनी महाप्रसाद बी घेया. सो हांव फायनली देवाक पांय पडून हॉलान बसलो आनीक हांव देवाक पळयतां आनी देव म्हाका पळयता. सो आतां फायनली जेवपाचो टायम जाल्लो आशिल्लो, ताका लागून हांव भायर गेलो. भायर पळयल्यार खूब व्हड लायन आशिल्ली. सो लायनीक रावलो आनी म्हाजो टायम आयलो नंतर हांव गेलो जेवपाक. सो डायरेक्टली वाडून घेतलें कित्याक खूब गर्दी आशिल्ली, सो विडियो काडपाक मेळूंक ना. सो हांव जेवून डायरेक्ट भायर सरलो आनी भायर सरल्या नंतर पळयल्यार आनीक खूब गर्दी जाल्ली. सो हांव जेवून घरा आयलो आनी आयच्या व्लॉगा खातीर इतकेंच. तुमकां व्लॉग आवडलो जाल्यार लायक करा, फॉलो करा आनी फुडल्या व्लॉगा खातीर वेट करा.